Book of Psalm. Psalm 71 verse 3. David Raza, Podvidar Raza, सगळें आसलें कांयच उणें नासलें अशें दिसता, पूण सगळें नासले परी देवाक बुजता आनी अशें म्हणटा, सर्वेस्परा तूं म्हजें कडपसा, सर्वेस्परा तूं म्हजें कडपसा, तूं म्हजो आसरो आसा, तूं म्हजो किल्लो आसा, तूं म्हजो जीव राग, तूं एकलोच म्हजो किल्लो. दावीद पातशाची उतरां हे वेळार हांव म्हजी करतां, हे वेळार ही उतरां तुजी कोर आनी देवाक सांग, व्हडल्यान सांग, बाबातान सांग, विश्वासान सांग. सगळीं म्हज्या फाटल्यान सर्वेस्परा, व्हडल्यान सर्वेस्परा, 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 म्हजें कडपसा, म्हजें कडपसा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, म्हजें कडपसा, म्हजें कडपसा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, म्हजें कडपसा, म्हजें कडपसा, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, तूं म्हजो आसरो, तूं म्हजो आसरो, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, तूं म्हजो किल्लो, तूं म्हजो किल्लो, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, तूं म्हजो तूं म्हजो जीव राग, सर्वेस्परा, सर्वेस्परा, तूं म्हजो तूं म्हजो जीव राग, जीव राग, तूं एकलोच तूं एकलोच देव म्हजो, देव म्हजो, तूं एकलोच तूं एकलोच बरवसो म्हजो, बरवसो म्हजो, हांव तुजेर तुजेर पात येता येता आनी आनी ह्या वेळार म्हाकाच तुका समर्पिता. समर्पिता. Mozo asro, tu mozo rakunda, tu mozo mogalis, tu mozo asro, tu mozo Rakunda. Tumo Sorakonda, Tumo Sorakonda, Tumo Somogalis, Tumo
मोजो मोगली तूच म्हजो देव तूच मोजो देव सगळ्या काळजांता सगळ्या काळजांता तुका तुका दिता सगळ्या जिवितांत तुजेर पळोवंक सोदता तुजेर पळोवंक सोदता सगळे शक्ती सगळे शक्ती तुझी सेवा करता हांगा वसा हांगा वसा हांगा वसा हांगा वसा सोमिया हांगा वसा सोमिया हांगा वसा सोमिया हांगा वसा हांगा वसा हांगा वसा सोमिया हांगा वसा सोमिया हांगा वसा सोमिया हांगा वसा तुका म्हजे देवा तुका म्हज्या रोसार बसून वखाणोवंक हांगा वसा हांव एक पातकी हांव एक दवरलेलो तुजेर नदर लावन तुका बसून म्हाका पोरत्यान म्हजो बाय म्हज्या जिवितांतले दूख आनी खोस पिडा आनी संकोश सगळें घेवन तुजेशी हांव आसा You are my refuge. You are my fortress. You are my friend in need. You are my God. I will worship you, Lord, my heart. I will seek your face all through my life. I will serve you, Lord, all that I have. Here I am, here I am. Here I am. Oh Lord, here I am. Here I am. Oh Lord, here I am.
देवाक बुसल्या उपरांत हे वेळार देवाक सांगुया. देवा, म्हजे कान, म्हजी काळीज, म्हजें मौन तुजो संदेश आयकूंक, तुजें उतर आयकूंक, ते काळजान बाळगून धरूंक तुया हो वेळ आमी देवाचें उतर आयकूंक हांगासर आयिल्ल्या खातीर बाबा कोणी तर म्हाका चाललें, हांव स्वर्गार वेतली वा हांव झडटेक सांपडून थिंगा उरतली. हांव स्वर्गार वयतली वो झडटेक सांपडून थिंगा झपडत झपडत उरतली. हांव म्हणलें नको. पूण देवाचें उतर कितें सांगता, देव कितें सांगता, तूं स्वर्गार पावतलो वो ना पावतलो हें म्हणलें भोव थोडें तुजेर धरलेलें आसा. हांव स्वर्गार वचपाचो वो हेमकोणा वचपाचो सगळें नाल्यार थोडें तरी कोणाचेर धरलेलें आहा, जण एकट्याचेर धरलेलें आसा. खरें म्हळ्यार स्वर्ग देवाचें आमकां देणें, पूण देव म्हाका स्वर्गार व्हरूंक सोदता, पूण म्हाका वचपाक नाका, जायना, म्हाका वचपाक नाका. आनी जायतीं कारणां आसात. तातूंतलें एक कारण म्हणल्यार ही म्हजी जीब. एक कारण म्हणल्यार म्हजी जीब कितें कोत्ता म्हाका, कितें कोत्ता, स्वर्गार वचूंक दिना. कितें सांगता देवा उतर, म्हजी जीब म्हाका स्वर्गार वचूंक दिना. पळयात, उक्ती करात, बायबल उक्ती करात. मातशें पळयात, मॅथ्यू चॅप्टर 12 वर्स 36 and 37. मातेवाचें शुभवर्तमान 12वो अविसूर ओळी 30 आनी 7 ते 30 आनी 8. हांवूच म्हाका स्वर्गार वचूंक दिना. हांवूच म्हाका स्वर्गार वचूंक दिना. मातशें पळयात, मॅथ्यू चॅप्टर 12 वर्स 36 and 37. म्हजे वाडले म्हणत, देखून हांव तुमकां सांगता, मनशाच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्या दोरेका साप सुब्या उतराचो जोडटेच्या दिसा हिशोब दिवचो पडटलो.
तुझ्याच उतरांनी उतरांनी तूं तूं निरपराधी निरपराधी म्हूण म्हूण रुजू रुजू जातलें जातले आनी आनी तुझ्याच उतरांनी उतरांनी तूं तूं अपराधी अपराधी म्हूण म्हूण तुजेर तुजेर शिक्केचे शिक्केचे फॉर्मोण फॉर्मोण पडटलें पडटले बाबडी न्हू जेजू हांकां कितें शिकयता जेजू आमकां शिकयता तुज्या तोंडांतल्यान भायर सरता ते एक एक उतर भायर सरता त्या दर एका उतराचो तुवें कितें दिवंक जावो हिशोब दिवंक जावो आयचे सकाळीं ते आतां सांजे मेरेन कितले उतरां भायर सरल्यात जाणात आमी 1000 500 100 कोणा उडक आसा कोण मेजता कोणा मेजल्यात ना कितलीं उतरां भायर सरतात पर एका दिसाची आमकां खबर ना तुमकां दिसता एका सुमाराचो उडगास आसतलो एका वर्साचो उडगास आसतलो आनी आमी 30 वर्सां 50 वर्सां 60 वर्सां जियेलीं जाल्यार इतल्या वर्सांचो आमच्या उतरांचो आमकां उडगास आसतलो अशें दिसता तुमकां कितलीं बरीं उतरां उलयल्यात कितलीं वायट उतरां उलयल्यात कितलीं मेडी उतरां उलयल्यात खबर आसा ना खबर ना म्हणटकीर देवा उतर सांगता एक एक उतराचो एकान एक उतराचो आमी जबाब दिवंक जाय तुज्या उतरांचो हांवें दिवंक जाय वय तुज्या उतरांचो तुवें दिवंक जाय म्हज्या उतरांचो जबाब कोणें दिवंक जाय हांवें दिवंक जाय पण एक एकट्याक आमच्या उतरांचो आमी जबाब दिवंक जाय प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी तुज्याच उतरांनी तुका स्वर्ग ओ एम कोण कोणाच्या उतरांनी कोणाच्या उतरांनी जण एक एकट्याच्या उतरांनी तुजेर तुज्याच उतरांनी तूं स्वर्गार ओ नाजाल्यार तूं इफेर्नान हांगासर दुसरी म्हणटो तुज्याच उतरांनी तूं निरपराधी रुजू जातलें तुज्या उतरांनी तूं खरेंच निरपराधी खरेंच तूं भाग्यून खरेंच तूं बरो मनीस खरेंच तूं स्वर्गार वचून पुरतो मनीस कोणाच्या उतरांनी जण एक एकट्याच्या उतरांनी दुसरी मावण हांगासर म्हणटो तुज्याच उतरांनी तूं अपराधी तूं घातकी तूं अपवित्र तूं खोटो मागीर स्वर्गार वचपाचें ना तुज्याच उतरांनी तूं अपराधी हे कोणाच्या उतरांनी कळटलें घोवाक बायलेच्या बायलेक घोवाच्या पाद्रीक लोकाच्या आनी लोकांक पाद्री माद्रींच्या होय ना जण एक एकट्याच्या उतरांनी बाबडे न्हू कोण म्हणटले फादर कितें सांगता पिशपणां तकलें बरो आहा मरे तूं आमकां उडगास ना आमी कितें कितें उलयल्यात तें आमकां उडगास ना इतल्या वर्सांचो कोणाक उडगास आसा कितल्यो घाळयो मारल्यो कितले केले कोणाक खबर आहा आमकां उडगास ना उडगास करात आमी उलयता तीं उतरां देवाच्या कानार पडटात कोणाच्या कानार पडटात कोणाच्या कानार पडटात बरें उलयलां तेंय देवाच्या कानार पडटा आनी वायटूय उलयलां जाल्यार तेंय बी देवाच्या कानार पडटा कोणाच्या कानार पडटा देवाच्या कानार पडटा हें हांव सांगना पवित्र पुस्तक सांगता घडये आमकां हें देवा उतर मेळ्ळें ना देखून आमी कोण जाणा कितें उलय तूं कितें म्हूण चलता मागीर मेल उपरांत बरो काशां करया बँड लाया आनी वर्सभर मीस दिया जालें मागीर आनी 7 दीस तेच करया गेलो स्वर्गार चल बस हस अशी पळयात बूक ऑफ साम
Psalm 139 verse 4. देवाऊत और कितें सांगता स्तोत्रांचें पुस्तक 139 वडी 4. आमकां घोडयेक खबर ना सयत आमी कितें उलयता तें. आमी घोडे विसरले जायत पूण देव हें विसरलो ना. उडगासूर देव हें विसरलो ना. बुक ऑफ Psalm 139 verse 4. म्हजे फाटले म्हणात म्हजे जिबेर उतर उतर पावचे सादी पावचे सादी तूं सर्वेस्परा तूं सर्वेस्परा सारकें वळखताय. तें सारकें वळखताय. आमची जिबेर उतर पावचे आदीस कोण जाणा सर्वेस्पर देव जाणा. घोडी हांव आनी तूं विसरलो जायत पूण आमी एक एक उतर उलयता तें देव वळखता आनी देवा मुखार तें पावता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. पूण हें देवा हें उतर उलोवचें आदीस आतां बरें उलोवचें वायट उलोवचें. बरें उलोवचें वायट उलोवचें. हांवें तर वायट उलयलां जाल्यार हांव म्हाका हेमकोणाचे वाटेर वता. हांव तर वायट उलोवन ह्या संवसारांत जियेता म्हजी वाटच खंयची हेमकोणाची. कोणें तयार केल्या म्हजी वाट हांवेंच केली जोण एकट्यान केल्या. देखून बाबा न्हू कितें हांव उलयतां ताची मातशें लक्ष लाय. मातशें स्थितीत दवर. आमी कोंकणी भाशेन एक कांतार आहा सिद्धिदान पांय घाल रे जाकी निसरोन तूं सोकला बुडची. सिद्धिदान पांय घाल रे जाकी निसरोन तूं सोकला बुडची. लोका गे घर म्हण उडोशी तुगे घर म्हण उडोशी. पूण बाबा न्हू आयज आमकां जायते जाणांक सामकी आस जाता. आस खंय वच खोबरांची. थोड्यांक गेले जे ते खंय जेर ना खोबरें केलें बगर. तूं कोणा घरा कडेन वच खोबऱ्यो कोणागेर वच बरी बसना वा वय काय बरी बसलें बॉलकामार. आनी थोडी सांज सुद्दां भोंवताय खोबऱ्यो. आनी खोबऱ्यो चलता चलता न्हू कोण आनी येयलो जाल्यार मागीर कितें जाता बंद पडटाय त्यो. मागीर पोतून इश्टाड आनी आत्तून इश्टाड आनी पोतून इश्टाड. बाबा न्हू हे भाशेन एक एक मनीस कितलो वेळ पिड्यार करता. कितलो वेळ पिड्यार करता. कितें करपाक कितें करपाक दुसऱ्याची खोबऱ्यो करपाक ती जिबेन ते वायट उलोवपाक. बाबा न्हू अशें सांगतात थोडे बागीर मनीस अशें सांगतात हांवें कोणा एका मनशाक कोणाचें वायट सांगलें जाल्यार हांवें एक पातक केलें. कितें केलें एक पातक केलें. पूण हांवें एका बरोबर 100 लोकांक सांगलें. कितलीं पातकां केलीं हांवें 100 पातकांची छोटी कोणें दिवपाक जाय हें सगळें तुमी आयकता ताणें ना आयकता ताणें न्हू सांगता ताणें. पूण हांव कोणाची नाका जाल्ली एक गजाल 100 लोकांक सांगता जाल्यार एका बरोबर हांवें 100 पातकां केलीं. आनी 100 पातकांची जोडटी कोणें दिवंक जाय हांवें दिवपाक जाय. एक बरोबर 100 पातकां. समज हांवें एक बरोबर 1000 लोकांक सांगलें जाल्यार 1000 पातकां हांवें केलीं. आनी ते 1000 पातकांची जोडटी म्हाका रावता. कितल्या पातकांची 1000 पातकांची जोडटी म्हाका रावता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. बाबा आदीं शेजानी सुद्दां वचूंक जाय आसलेल्यो. आतां मागीर रोखडा येयले आमगेले फोन येयले. कितें येयले फोन येयले.
मागीर फोन येता येता स्मार्ट फोन म्हणून येयलो स्मार्ट करपाक आमकां हुशार करपाक कितें येयलो स्मार्ट फोन म्हणटा तो येयलो आनी आयज ते स्मार्ट फोनान आमकां इतली होबरांक पड घायलें एक सेकंडा भितर हिंगा कितें घडलें तें आख्खो संवसाराक कळूं येता कोणागे बायल कोणा बरोबर गेल्या कोणागे घोव कोणागे चेडूं कोण पाद्री कोण माद्री कोण वो एका सेकंडा भितर सगळ्या संवसाराक पावता म्हाका सांग आख्या संवसाराक 7 बिलियन्स 80 मिलियन्स लोक आहा हांव कोणाचे नाका जाल्लें ह्या मोबायलाचेर फेसबुकाचेर धाडटा म्हळ्यार कितल्या पातकाची झट्टेक हांव सापडना जायत प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी कोण जायते फावटी न्हू बरें कितें धाडपाक सोदनात कोणाचें बरें कितें धाडपाक देंवसारी धाड न्ही ती आमकां कोणाक कितें वायट जालें रोखडेंच कोत्ता आमी जाण मुगो आयकल मुगो तुवें मुगो वय मुगो हाय मुगो मेल्ल्या देखून जिती कोत्तात कितें आयकूंक कितें आयकूंक दुसऱ्यागे वायट खबरो आयकूंक मेल्ल्या लागून जिती कोत्ता मेलो देखून आनी म्हाका थोडी बेरी बी जाल्या ती बरी हांव थोडी म्हणटा थोडी बेर बी जाल्यार बरें म्हणून जाणटे बिराय बेर बी जाल्यार बरी कित्याक तेंक बाडे कोणागे कांय वायट आयकूंक येना प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 आनी बाबा न्हू देव आमकां सांगता जी कोण कोणाची गजाली करून बसता ही जी पळय देवसाक भेटयता त्या वेळार देवान आमकां सोडली कोणें सोडली देवान सोडली आनी देवान सोडल्या उपरांत कोणें दवरली देवचारान दवरली आनी मागीर काट तूं सारकी केन्ना आतां येनात ते पयलीं येताले ते सुर्य पाचपाक मागीर कुयत्यो पाचपाक ते विलेज घेवन येताले आतां चडशे पयना हांव आनी मागीर कर्र कोत्ताय ते मागीर तुगे जिबे काट पाच काड बरी धार काड आनी अशे वेळार बाबणू देंवचार आमकां हेमकोणान व्हरूंक रावता देवान आमकां सोडली वो देंवसारचो आत्मो भितर सरलो आनीक देवान आमकां सोडली आनी देंवसारचो आत्मो आमचे भितर येता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 बाबा न्हू हांव जेन्ना दुसऱ्यांची नाका जाली खबरो करूंक लागता तेन्ना पयलें देव म्हाका सोडटा आनी देंवचार म्हाका दोत्ता उक्ते करात बूक ऑफ साम 101 verse 5 म्हजे फाटल्या म्हणत बूक ऑफ साम 101 verse 5 गुप्ती पेल्याचेर बोगलाटां घालता ताचे नांव ताचे हांव तोंड फोडटलो देव कितें म्हणटा हांव म्हज्या पेल्याचेर अगोर रावता आनी ताची बोगलाटां घालता ताची खबरो कोत्ता देव सांगता ताचें तोंड फोडटलो पूण बाबा न्हू गॉसिप म्हणटा आमी गजाली करप म्हणटा आमी खबरो करप म्हणल्यार कितें जाणा तुमी खबरो करप म्हणल्यार कितें करप कशी सांगता खबरो करप म्हणल्यार खबरो करप म्हणल्यार जो मनीस आमचे मदें ना जो मनीस आमचे मदें ना ताची
न्हय खारी म्हळ्यार उलोवपाक फावो ना तें कितें करता आमी उलयता. सज मला जो मनीस आमचे मदें ना त्या मनशाचें आमी उलोवंक फावो न्हय आसलें तें वायट आमी कितें करता उलयता. ताका म्हणटा खबर करप. कोण तो मनीस आमचे मदें आसा आनी त्या मनशाचें बरें तशें वायट त्या मनशाक आमी सांगता. ताका खबर म्हणना. तूं वेता आनी कोणाचें बरें कोणाक सांगता हें वायट न्हय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया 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 हालेलुया. हालेलुया. खबरो करप म्हणल्यार हांव कोणाचें न्हय खारी म्हणल्यार उलोवपाक फावो न्हय तें उलयता. खबरो करप म्हणल्यार तें उलोवन म्हाकाय आनी त्या मनशाकूय कांय बरें बरें मेळना. खबरो करप म्हणल्यार तेतून बरेंपण म्हणलेलें कांयच ना. बरेंपण म्हणलेलें कांयच ना. पूण खबरो करतल्याक हांव तर दुसऱ्याची खबरो सांगता वायट सांगता जाल्यार हांव म्हजें निसणटण करता आनी देव सांगता तुजें तोंड फोडटलो. बाबा न्हू मुखार मातशी आमी मुखार या. हें करून तूं वाट दवरता ती मरणाची वाट. कसली वाट कसली वाट. आनी जाय जाण आमगे सांपडलेले आहात आमी. तितून पाद्री माद्री भुरगीं तरणाटीं सगळ्यांचो हात आहा. म्हणटरी तूं वाट धरता ती मरणाची. जिबेचेर खंय 2 वस्तू आहात. कितें आहा आनी बरें सांगलें मरण आनीक जिवीत. पूण हे जिबेन म्हज्यान जाय जाल्यार दुसऱ्यांक कितें दिवं येता दुसऱ्यांकूय दिवं येता आनी म्हाकाय दिवं येता. कितें जिवीत नाजाल्यार मरण. मातशें पळयात म्हणणेचें पुस्तक बूक ऑफ प्रोवर्ब चॅप्टर 18 verse 21. 18:21 फाटल्यान व्हडल्यान म्हणत तूं कितें उलयताय ताचे वेल्यान तुका जिवीत वो मरण फावो जाता. म्हणटूच तुज्या उतरांचो परिणाम तुवें मांडून घेवंक जाय. बाबा आमचे जिबेचेर मरण हो जिवीत आसा. आनी तुवें तुजी जीब तरी मरणाक भेटयल्या म्हळ्यार तुवें दुसऱ्याची खबरो करूंक भेटयल्या. आनी पयलें मरण कोणाचेर म्हजेरूच. जायत पाटी आमी सांगता जी झाडां तूं लायता ते झाडांची तुवें फळां खावंक जाय. आमी सगळे वयता थंयच्यो कांटे रोयल्यात आनी मागीर आंबे जातले तांकां बरें खावया. हांव वयता थंयसर कांड्याची झाडां रोयल्यात बरें पणस जातले मायाच्या म्हयन्यान. कापो रसाळ हय सगळें कितें कांटेच आनी कांटे. जी झाडां तूं लायता ते झाडाची तुवें खावपाक जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरता ती त्या उतरांचो आमी एकट्यान हिशोब दिवंक जाय. जाय जाणां पिडेक सांपडल्यात आनी कित्याक पिडेक सांपडल्या आमकां खबर ना. एक कारण हें हांवें म्हज्या जिवितान हे मरणाची झाडां लायल्यात. कसलीं झाडां मरणाची झाडां लायल्यात. आनी ह्या मरणाची सावळी कोणाची पडल्या म्हजेर पडल्या. धांवतात आमी दोतोरांगेर धांवत रावपाचें. पूण हे मरणाची सावळी म्हजेर आसा. कित्याक हांवें हे जिबीन बाबणो म्हजेरूच मरण हाडलां.
म्हणणेचें पुस्तक 18 वर्स 8 पळयात. बहुत मॅसेजची उतरां नीट पोटान भितर येतात तसल्यो रुचीच्यो उंड्यो. बाबा न्हू हें बोदमाशेची बरी उतरां न्हय ती खंय आमच्या पोटान मनान काजां येतात. आनी आमी समज वीक पियेलें कितें जातलें आमकां? कितें जातलें? कितें जातलें? बरें लागतलें. खंयसान सुरू जातलें वीक पीत तें? एसीड पिलें. एसीड म्हळ्यार केन्ना आयकलां तुमी? एसीड पयलां केन्ना? पिवपा लागलीं. खंयसान सुरू जातलें लासपाक? जितले कडेन एसीड लागता तितले कडेन लासपाक सुरू लागतलें. आनी तें भितर वेता वेता सगळें लासून काबार जातलें. दुसऱ्याची गजाली करप, दुसऱ्याची होबरू करप म्हणल्यार एक एसीड आमी पिवप. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 बरें बाबा जाय जाणां होबरू सांगू भोंवतात. आतां कितें करया? फादर तो येयलो न्हू, फादर ती येयलो न्हू, तांकां धांवडो येता. कितें करपाचें? कितें करपाचें? बाबडनो दोगांयचेर शिराप. तुवें ताचें वायट आयकलें जाल्यार तुजेरूय बी कितें शिराप. देखून कितें करचें पडलें? कितें करचें पडलें? कितें करचें पडलें? कितें करचें पडलें? कान बरें कर आनी त्या मनशाक मातशें धांवडोन घाल. कान बरें कर नाजाल्यार त्या मनशाक मातशें कितें कर? धांवडोन घाल. कित्याक आमी ह्या मनशाचें आयकता तेन्ना आमचेर शिराप पडटा. 17 मॅथ्यू चॅप्टर 17 वर्स 4. उक्ते करात. मॅथ्यू चॅप्टर 17 वर्स 4. साहेबा आमी हांगासरूच रावल्यार बरें. मागीर तुका जाय जाल्यार 3 तंबू हांगा हांव उबारता. एक तुका, एक मोइसेसाक आनी एक इलिजाक. बाबा आमी खंय रावपाचीं, कोणा बरोबर भोंवपाचीं, कितें आयकपाचें हें कोणें थारावंक जाय? हांवें थारावंक जाय. दुसरी जायत येतात. आयज हे ताबोर दोंगरार गेले आनी ते म्हणूंक लागले हांगासर रावल्यार बरें. पूण जायत जाणां ताळणेन पोरणां जावपाक थोडी शेजारी बी शेजागीर वचनात. कितें सांपडटा म्हणून? ताळणे सांपडटा म्हणून. थोडे दादले कमी ना तितून, दादले बी बरे आहात. आनी गांवांत आसलो तेंचे न्हू जायती क्लब आहात. कितें आहा तूं? क्लब आहा. आनी दिसा हांव वयता आसून सगळ्या क्लबान एक म्हळें सगळीं क्लबान पळया म्हणलें. आनी सगळ्याचेर एक एक क्लबांनी एक एक झाडां बोली एक एक हितून ते बरें आपणाक एक एक ग्लास घेवन बसल्यात. कितें करपाक? कितें करपाक? बायल तूं खबरी मारता दादल्यां कडेन रावूं जाता? दादल्यां कडेन रावूं जाता? बायल तर गजाली मारतात. पूण बाबडो अशे दादलेय बी काळोखांत सांपडटात. हालेलुया. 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 देखून भाग्यून पावलू एफेसकारां बरोबर कितें सांगता तें आयकात. भाग्यून पावलू आमी हें कोणा वचोना जावपाक एफिशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 6 स्टार्ट करुया. भाग्यून पावलू एफेसकारां बरोबर चीट. एफेसकारां ही सोय आसली वायटाची. वायटाची सोय आसली. एफिशियन्स चॅप्टर 5 वर्स 6.
पलक्या उतरांनी कोणूच तुमकां फसयना जावं ओके पोलक्या उतरांनी म्हणा तेचे फाटल्या म्हणत पलक्या उतरांनी कोणेच तुमकां फसयना फसयना जावंक चोत्राय दुरात नाका असल्या जाल्यार सांगता जाय जाणा आनी आमी कितें आतां मागीर फसतांव पोलक्या उतरांनी कोणेच तुमकां फसयना जावंक चोत्राय दुरात असल्या वस्तूंक लागून देवाक खालती रावना त्या मनशाचेर ताचो क्रोध देंवन येता ताणें आपणाची शिराप घातलो आनी तुज्या घरांत बी हाचे कितें केलो शिराप घातलो मागीर खरेंच उजवाड्यांची कामां सगळ्या जिन्सांचें बरेंपण आनी प्रमाणीकपण आनी सोत कोण चडसो परगट करना कोत्ता तूं केन्ना गांवांत कितें बरें बरें घडलें कोण कोणाक सांगता तूं तेणें आमचे पाद्रीचे बी जायते पावटी कोण एका पाद्रीन एक चूक केली सगळे पाद्री तसलेच कोण एका पाद्रीन जिवितांत एक पावट कितें तेजें वायट घडलें आख्खे संवसाराक पावतलें एका मनशान ताणें जायतें बरें केलें सुनेन जायतें बरें केलें सासूमान जायतें बरें केलें घोवान जायतें बरें केलें शेजाऱ्यान जायतें बरें केलें सांग वयता तूं की सांग भोंवताय आमी एक कितें वायट केलें तें एक कितें चुकलां तें सगळें सांग भोंवता कंटिन्यू करुया असल्या मनशाच्या बागा तुमी पडू नाकात असल्या मनशाच्या बागाक तुमी पडनाकात ती सोयरी जावं ती कोण जावं असल्या मनशाच्या बागाक तुमी पडनाकात कित्याक तुमी झुट्टीक सांपडटल्यात असले वायट मनशाच्या होबरो कोत्तल्या मनशाच्या भागाक तुमी पडनाकात मागीर एका काळार तुमी काळोखांत आसतले जायते लोक आजून काळोखान आहा जायती क्रिस्तांवांक आजून क्रिस्ताचो उजवाड मेळ्ळा फेडे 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 कितें उलयतात रे बाबा कितें उलयतात एक बसीन वचपाचें ना चेत तुमी बसीन वचान पळयात एका खंयसर कोणा थिंगा वचपाचें ना सगळे कितें मेळ्ळें उलयतात कितले जाण बरें उलयतात कित्याक आमच्या काळजांत बरें म्हणलोलें ना हें सगळें कितें आहा विकूच आहा वायटूच आहा मागीर पूण आतां सोम्याच्या एकवटान तुमी उजवाडाक पावल्यात तर उजवाडाच्या भुरग्यांची चाल दवरात उजवाड्याच्या भुरग्यांची चाल दवरात देवाच्या भुरग्यांची चाल दवरात आनी आयज सांज जाता जाल्यार कोणागेर नाका जाल्ले होबरो नाकात नाका जाल्ले होबरो नाकात ह्यो होबरो त्या मनशाक आदार दिवपाच्यो येस आगो तो बरो ना हूंय आमी या आनी ताका मातशें आदार करया आयकलें आगो ताच्या जिवितान हें वायट आयलां हूंय आमी या आनी कशे भाशेन ताका आदार करुया सजमलां ते खबरो म्हणनात तांचे घरांत जेवण ना खंय आमी एकठांय जावन कितें तांकां आदार दिवया होबरो म्हणल्यार आनी फावट सांग तुमकां हांव होबरो म्हणल्यार अशें दुसऱ्याचें नाका तें उलोवप होबरो करून तेजें कांय बरेंपण येना ताका होबरो म्हणटा उलयन दुसरें इज अ बॅरन म्हणल्यार तें तेतूंतल्यान कांय उत्पन्न जायना तेतूंतल्यान कांय उत्पन्न जायना होबरो म्हणल्यार ताचो परिणाम बरें कांय ना फकत जाल्यार बेश्टी उलोवपाक जाय म्हूण उलयता कितें म्हणलां उलोवपाक जाय म्हूण आनी उलोवपाक जाय म्हूण उलयता आनी आयकूंक जाय म्हूण वायट आयकता तांची शिराप आहा बूक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 17 वर्स 4 म्हणणेचें पुस्तक 17 ओडी 4 वायट आदारपी दुवाशी उतराक कान दिता तसोच एक फटकिरो भिमानाच्यो खबरो आयकता कळ्ळें न्हू हांव
वायट खबरो आयकूंक सोदतां, हांव वायटाक सहकार दितां, हांव फुटिंगाक सहकार दितां, हांव एक फुटकिरो, हांव एक फुटकिरो आनी हांव म्हजीरूच राब घेतां. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. सगळें वायट म्हजी देंवन येता आनी सगळ्या वायटाचो हांव गुलाम मुको कोणाक सांगनासो रावंक जायना. मुकोडे हा ते सगळें वायट कोणाक सांगनासो रावपाक जायना. रोमन्स चॅप्टर 1 वर्स 21. भगीन पावलो रोमकारां बरयल्ली चीट, रोमन्स चॅप्टर 1 वर्स 21. कित्याक म्हणल्यार देवाक वळखूनय फावो तो मान ताणी ताका दिवंक ना. ताचे आतां हांव जाणा देव मुट्टे जाणा, रेतीर कोत्ता, मिसा वयता, सायबीण कोत्ता, तेश कोत्ता, पूण देवाक हांवें वळखलो ना आनी देवाक हांव मान दिना. सजमल्यांत कित्याक हांव देंवसरा फाटल्यान वेता. कंटिन्यू. ताचे उपकारूय ताणी आटोवंक ना, पूण तांच्या सगळ्या चिंतापूच हलके तांचे चिंतपूस हलके आनीक हलके आनीक कितें म्हळें. हांवें म्हणून फावो नासलें, हांवें उलोवंक फावो नासलें, पूण हांव हलको आनी कितें पोलको. हलको आनीक पोलको. कशें कळ्ळें हांव हलको आनी पोलको म्हूण? म्हज्या चिंतपा वरवीं आनी म्हज्या उलोवपा वरवीं. हांवें मागीर गुंगटेक किलांनी भांगर घायल म्हूण म्हाका आनी वर्थ, व्हडल्या घरान रावलो म्हूण म्हाका वर्थ, बरें बरें जेवलो म्हूण म्हाका वळख ना, कित्याक हांव हलको आनीक पोलको जालें. आनी तांचे अक्कल नासलें गिन्यान काळोखान बुडलें. गिन्यान नासलेलीं जालीं आमी. कितें नासलीं जालीं? गिन्यान नासलीं. मागीर वर्स 22. आपूण शाणी म्हूण दाखोवंक सोदतात. हांव थोडी कितें करून भोंवता जाणा, सगळें सांगिल्लें. हांवें सांगिल्लें हांव कितें शाणो, हांव कितें बरो, हांव शाणो. हांवें सगळें आनी ते लोक तेजे बरोबर धांवताय. तूं पळय कोण येता न्हू, थोड्या सांग कान आयज कितें सांगूं येयला काय ती, कितें सांगत काय तो, कोणा भायले सांगत काय, कोणा दादल्या सांगत काय, कोणा चेडवा सांगत काय. कित्याक तांचे कान हांगासर मोठे देवा उतर तो शाणो म्हूण सांग सोदता, पूण तो कितें. कंटिन्यू वर्स 22 अगेन. पूण खरें म्हणल्यार ती पिशी. खरें म्हणल्यार ती पिशी. आनी ती पिशी दुसऱ्यांक पिशी करून भोंवतात. वर्स 23. आनी अविश्वासी देवाची मोहिमा सोडून विनाशी मनशाचे, सुकण्याचे, चौपाय मोनजातीचे आनी सर्पाचे रुपणे तांणी धरला. देवाचें रुपणें सोडलें. कोणाचें रुपणें सोडलें? देवाचें रुपणें सोडलें. आनी कोणाचें? जनवरांचें, सर्पांचें, देंवसाराचें रुपणें घेतलां तुवें. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया, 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 हालेलुया. वर्स 29 and 31. देखून ती सगळ्या चिंचाचे खोटेपणांत मुणगे कुडायेंत आपसारती वतांत नश्टेपणांत बुडलोली आसात. देखून ती सगळ्या जिन्सांचे खोटेपणान म्हणजे कुसडायेन आपस्वार्थान नशेपणान बुडलोली आसात. नाटकायेन खुणांनी, झगड्यांनी, फोडिंगपणांनी, विकोटायेन भरलोलें तांचें जिवीत. प्रेज लॉर्ड, प्रेज लॉर्ड. वर्स 30 म्हणजे वाडल्यान ती
ती चाडयो चाडयो सांगीत सांगीत आसात आसात एकामेकाचेर एकामेकाचेर बोगलाटां बोगलाटां घालतात घालतात देवाचो देवाचो द्वेष दुवेस दवरतात दवरतात ते सगळे वायट तुझ्या जिवितांत येता हे सगळे तूं घेवन आसाय प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 पण लोक कित्याक खबरो करतात कित्याक अशी खबरो करताय आमी कित्याक अश्यो वाय कितें कारणां आसात खबरो करपाक कितें दिसता तुमकां कितें दिसता कित्याक अश्यो खबरो करतात कित्याक अशें दुसऱ्याचें वायट उलयतात आनी कित्याक आमचें कित्याक अशें दिसता कोण सांगता कितें येता मना येता पयलें म्हणल्यार खबरो करपाक कितें जाणा हांव बरो हांव बरो आनीक हांव कोणाची खबरो सांगता तो वायट हांव तिच्याहून बरो तो अती वायट हें सांगपाक हांव कितें करता कितें करता खबरो करता हांव बरो हांव सगळें सांगूं भोंवता हांव बरो पूण पळोवपाक गेल्यार हांव बरो कोणूय तर तुमकां खबरो सांगूंक आयलो तो सांगूंक सोदता हांव बरो पूण हांव कोणाक खबरो सांगता तो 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 बरो न्हय दिस अ फर्स्ट रिजन पूण पळोवपाक गेलो जाल्यार तो बरो आसत पूण हो खोटो ही खोटी हांव खबरो सांग भोंवता कित्याक पयलें हांव बरो म्हूण सांगूंक जाय प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 दुसरें रिजन खबरो सांगूंक चड वेळ आहा कितकोन तो टायम कितें करपाचो वचपाचो टायम वचना कितें करया चल या बसया आनी लागया आदीं न्हू म्हाका कशें येता आदीं आंब्या तोरां बी काडटालें हांव आनी ती मागीर सोलूंक सगळें म्हाका 5-6 बी पार्टी होजी एकठांय तर सोलां तोरां काडलीं तें सोलां करपाक सगळें आदोळे घेवन बसतालीं 10 जाणां लागूंक सोलूंक कातरूंक मागीर कोणा तरी आदोळीची घालया सोलया आनी कितें करया कातुरया कित्याक ती तोरां न्हू हाल्यात दवरल्यार ती तोरां मोव जातली म्हूण ती किडे पडत म्हूण मागीर हाल काडया आनी सुकोंक घालताले ती चड वेळ आहा कितें आहा चड वेळ आहा म्हणटकीर तो वेळ कितें करपाक जायो कितें करपाचो कितें करून काडूंक जायो म्हणटकीर तूं दुसऱ्याचे गजाली करून बसता आनीक जाय ती पिडा रोग तुजे घेवन येता जाय ती हांव कित्याक एक कश्टवता लास्ट खबर ना देवान तर वेळ दिला तो बऱ्याक उजार कर प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 तिसरें रिजन कुण्णाटकाय कितें राग आनी कुण्णाटकाय म्हज्यान कोणालें बरें जाल्लें कोण बरो भोंवलोलो म्हज्यान पळोवपाक जायना कोणें कितें म्हजे लागीं जायना म्हजे लागीं जायना ते कडेन कित्याक जावपाचें थोडे फावटी आमकां पाद्रींकूय जाता माद्रींकूय जाता आनी तेका लागून मागीर कुचूक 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 आमगे थोडे म्हणटाय फादर तेणी 5 लिटर खोबरेल काड म्हणटाय कितले लिटर काडा कोणें 50 काडा कोण 100 लिटर खोबरेल फोडटाय कित्याक आमच्यांनी कोणालें बरें जाल्लें आमच्यांनी पळोवपाक जायना सासूमांयच्यान सून बरी सत जाल्यार कोणें चोवपाक जायना
सुनेचें चुपा जायना सून तर बरी स्वता जाल्यार सासू मायच्यान पळोवपाक जायना. आनी एक सांग असो हांव कोण म्हाका एक आपयलो काजराक आपयलो रेस्पेराक गेलो उपरांत हांव आतां चिंता ती माय हूंय आहा काय म्हणून आनी ती चेडूं हूंय आहा तें पळय जाल्यार सगळे मीर पळोवन माय पळय आहा न्हू ती कलर आनी बिलर घान ती व्हंकल दिसता आनी ती दोगांय भयण दिसताय. आगो आयज कोणाक गेले चेडवाक एक काजारू तुगे गो ना एक साक केल्या बरें न्हू म्हणून चेडूं बरें दिसता अशें कोणें म्हणपा जायना. आयज तुगे चेडूं बरें दिसता अशें म्हणून कोणें म्हणपाक जायना. कोणा पोटां जळटा मायच्या पोटां जळटा. आयज सगळ्यान म्हणून जाय चेडूं बरें दिसना कोण बरें दिसता माय बरी दिसता. आगो तूं माय मुगो आनी तें चेडूं मुगो पूण बाबा न्हू ही कुण्णाट काय पडे आसा ती आमकां खबरो करूंक ओडून व्हरता. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. दुसरे खबरो करपाक न्हू हांवें तर सगळ्या खबरो सांगले हांव बरो गांवान पूण तूं खबरो सांगता आनी वयता आसतना पाड पडयची सगळे कोणा खबरो सांगून गेलो कोणा बायलेक खबरो सांगल्यो कोणा पाद्री खबरो सांगल्यो पाड पडचें थोडे अशें बी म्हणटात. आय वॉन्ट टू बिलोंग टू दॅट ग्रूप. म्हाका त्या ग्रुपाचे वांटेकार जावंक जाय ते म्हाका बरो म्हणपाक जाय. ताणें म्हाका कितें म्हणपाक जाय बरो म्हणपाक जाय हे खातीर हांव जेन्ना दुसऱ्याच्यो खबरो सांगता तेन्ना आय एम हिरो आय एम हिरोईन आवय सगळीं यो गो कितें जालें गो ना झिरो. दुसऱ्याचें वायट सांगनाका दुसऱ्याचें वायट उलयनाका यो झिरो. देवा मुखार तूं झोडटेक आनी हांव झोडटेक सांपडटा. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया Hallelujah. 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 हालेलुया. Hallelujah. जायत पण हांव दुसऱ्यांक खबरो सांगता कित्याक म्हाका सेव करूंक जावो. म्हाका ना सगळें कोत्ताय म्हाका सेव करपा जावो. पूण हांवें दुसऱ्यांक सांगलें जाल्यार हांव सेव जाता. हांव तर दुसऱ्यांक सांगना हांव सेव जायना. देख एक एग्जाम्पल दवरिया. समज मेलकियोर एग्जामीक खंयच्या पेपराक फेल जालो रिजल्ट घेता आनी तो येता घरा कितें घेवन येता रिजल्ट घेवन येता आनी तो मारेण्याक सांगता आनी मेस्तेऱ्याक सांगता भितर स्वता आसतना जाणा मामी तो न्हू एविसन म्हजे बदलें बसतालो तो फेल जालो. म्हजे मुखार बसता तो कितें जालो फेल जालो. म्हजे हाटल्यान नॅक्स्ट बसतालो तोय बी कितें जालो फेल जालो. हे सायडीन एंड्रिया बसून आसलोले हे सायडीन तेंय बी कितें जालें फेल जालें. हे सायडीन कडेन रूथ बसून आसलोले रुतूय बी कितें जालें फेल जालें. सगळीं फेल जालीं. मागीर हांवें कितें जालो आनी तूं कितें रे ना हांवें बी फेल जालो. म्हणटरी आमी आमकां दाखोवंक सोदता सगळें फेल जालें न्हू आनी हांव फेल जालें सगळे गजाली कोत्ताय न्हू हांवें केल्यार कितें जालें. सगळे म्हणटाय न्हू हांवें म्हळ्यार कितें जालें. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 17 देवा उतर कितें सांगता पळयात. जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 17. जाकोबाची चीट 4 सूर 17. म्हणटच जी
कोण कितें सारकें तें जाणत आनी तरी तें करिनात तांकां गुन्यांव आसा. हां, सारकें तें करूंकूच जाय. सारकें तें न्हू करूंक फावना. सारकें तें आमी कितें करूंक जाय जिवितान करूंकूच जाय. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 Philippians chapter 4 verse 8. Philippians chapter 4 verse 8. शेकी भावा भयणीनो, बऱ्या आनी मान फावो आसलेल्या गुन्यांचेर तुमचो इकलो दवरात. हां, बरें आसा तें सोडून काड. बरें आसा तें सोदून काड. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 Philippians chapter 2 verse 5. Philippians chapter 2 verse 5. जेजू क्रिस्ताच्या मनांत आनी काळजांत आसले तेंच तुमच्या मनांत आनी काळजांत आसूं दी. जेजू क्रिस्ताच्या मनान आनी काळजान कितें आसा तेंच तुमच्या मनान काळजान आसूं दी. आसूं दी. ती बायल आमकां जशी जुवांचे शुभतमाना 11व्या अवसरान एक बायलेची खबर मेळटा. पातकीन ती सगळो लोक जाणा ती पातकीन म्हणून. पूण ह्या दादल्यांनी ती बायलेकू हाडली. बायलेकूच हाडली. दादल्यांक कितें केलें सोडले आसतले. ओ तुमी ये रे 2 फातर घेवन दुसऱ्याचे फातर मारपाक, दुसऱ्याचे वायट उलोवपाक सोंपें? आं, सोंपें. पूण तुजेर फातर पडटा तेन्ना, तूं ह्या पातकांक सांपडटा तेन्ना डिफिकल्ट. देखून हांव कोणाचें वायट उलयता आसतना, कोणाची वायटाक हांव बोली जाता तेन्ना उपकार करून जिबेक पावसाय सांगता कितें कर म्हणून. पावसाय कितें सांगलां, तूं कोणाचें वायट उलोवपाची संदी येता जाल्यार कितें कर म्हणून सांगलां जिबेकू. हां, घांस मार. आनी घांस मार आनी पळय मातशें चुकोन लेगून जिबेक तर घांस मारलो न्हू, जीब कितली दुखता ती पळय. आनी घांस मार आनी पळय. आनी एक बरोसो घांस मार आनी एक कोणाचें न्हू तेणें कितें हात आसतना जीब अशी कितें एक एक्सिडेंट जालो आनी आख्खी जिबेक कुडको भायर पडपा आयलो. पयलें कोणाची तर म्हाका आयज वायट उलोवन दिसता जाल्यार पयलें जिबेक बरोच घांस मार आनी मागीर सांग व्हडल्यान उलय. प्रेज लॉर्ड. हालेलुया. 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 अशें केन्ना कोणाचें वायट आयकूं येता तेन्ना पयलीं वचकूर हांव वायट उलोवपाना. हांव वायट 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 उलोवन हांव एक कास्तीक सांपडचो ना. दुसरी वस्त आयक. आयक. कोणाचें आयक म्हणटा हांव त्या पाटी. तुमी आयकनाकात, आमकां आयकुचें पडटा. कुमसार बसले कडेन सगळें कितें करचें पडटा, आयकुचें पडटा. कोण एक पाटी कितले थोडीं 20 वर्सांनी 25 वर्सांनी कुमसारा येतात. थोडीं आख्खे जिविताचें कावन्सिलींग करता. आमकां कितें करचें पडटा, सगळें आयकूंक नाका. आयकूंक एक्चुली नाका. पूण देवाच्या नांवान कितें करचें पडटा, आयकुचें पडटा आनी त्या मनशाक आदार दिवचो पडटा. तुमकां जर कोणें असलें तर सांगूं येयलें बाबा बरें कुमसाराक वच, खंय वच, कुमसरा वच आनी हांव तुजे खातीर मागतां भिनाका. हांव तुजे खातीर मागतां तूं भिनाका. भावंडो, जेन्ना अशें आमी तांचे खातीर मागता तेन्ना तांचें नांव तांकां देवाची कृपा मेळटा, आमकां कृपा मेळटा.
करपा मेळटा आनी जेन्ना आमी तांचे खातीर मागोन हांव तांची एकामेकाक सगळें खबर सांगत भोंवत आसता हांव तेन्ना देवचार सगळ्यांक नाडटा सगळ्यांक नाडटा आनी देवचार चैतवून जाता आनीक आमच्या काळजांतली शांती पिड्यार जाता तुज्या काळजा मनांतली कितें पिड्यार जाता शांती पिड्यार जाता देखून तुजी शांती पिड्यार करूंक तुवें कित्याक ती वाट धरची तूं कित्याक ही वाट धरताय देखून देवा उतर अशें म्हणटा उक्ती करात रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 19 आयज घडी जाय जाणांनी ही गार्बेज कितें करून हाडून घरान हाडून दवरल्या जाल्यार आयजूच सुरू कर ही गार्बेज हाली करपाक रोमन्स चॅप्टर 14 वर्स 19 बागीन पावलो रोमकारां बरोवन सांगता रोमन्स 14:19 म्हणटच शांती वसूंक आनी एकामेकाक तीर दिवंक पावयता ते वाटेन चलुया हांवें कोणाच्यो गजाली केल्यो कोणा बायलेच्यो कोणा दादल्याच्यो पाद्रीच्यो माद्रीच्यो शेजाऱ्यांच्यो गजाली करून कोणाच्या जिवितांत शांती ना तुज्या घराची शांती तुवें पिड्यार केल्या तुज्या घराची शांती तुवें वाट लायल्या तुज्या घरांत तुवें पिडा रोग हाडला देखून आनीक पावटी 14:19 सगळीं म्हणुया तेजे फाटल्यान म्हणुया 14:19 म्हणटोच सगळीं व्हडल्यान Everyone, you read it from the mic. Take a mic and read it. Good day. सगळीं व्हडल्यान देवा व्हडल्यान देवा उतर उच्चारात आनी देवाची आमकां पेकोणी मेळोनी म्हणटोस शांती वसूंक आनी एकामेकाक धीर दिवंक पावयता ते वाटेन चलुया कितें सांगलां देवा उतरांनी कितें सांगलां आमकां शांती वसूंक आनी एकामेकाक धीर दिवंक पावयता ती वाट धरात बायलेच्यो खबरो दुसऱ्या दादल्यांक सांगनाकात Come on. बायलेच्यो खबरो दुसऱ्या दादल्यांक केन्नाच सांगू नाका ते दादल्याक केन्ना देवचार नाडीत म्हूण सांगू नाका तुजी बायलेक बरो वसूंक तुज्या घोवाच्यो खबरो केन्नाच दुसरे बायलेक सांगू नाका आयकलें कित्याक केन्ना हो देवचार नाडीत म्हूण सांगूंक जायना आनी घोट्टा जाल्यार बरें कुमसार कावन्सिलींग कर घोट्टार बरें कुमसार कावन्सिलींग कर आनी माग आनी अशीं कितें करतले आमी एकामेकाक कितें दिवंक पावतले हांव धीर दिवंक पावतले हांव प्रेज लॉर्ड Hallelujah. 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 खुंयसर आमी एकठांय जावं केन्ना दुसऱ्याचे वायट उलोवपाचेर पानवडे पडनाका थंयसर कितें म्हणटा फर्स्ट कोरिंथियन्स चॅप्टर 14 वर्स 26 बागीन पावलू कोरिंथकान बरयल्ली चीट 14वा विसूर वोडी 26 14:26 First Corinthians chapter 14 verse 26 म्हणटोच कितें भावा भयणीनो तुमी जमतात तेन्ना कोण एक स्तोत्र गायतात दुसरी कोण एक शिकवण दितात आनी कोण देवाची येवजण उक्ती करतात तुमी एकता तेन्ना एकठांय जाता तेन्ना कितें करात गितां गायात पडटो कितें करात देवाक गितां गायात कोणाक तरी बरी खबर सांगात आज म्हाका हांवें बरें आयकलें देवा उतर आयकलें
आयज अमके कडेन बरें घडलें म्हज्या जिवितान. आयज हांव जिवितांत सांडलोलें हांगासर हें जिविताची वाट म्हाका मेळ्ळी. दुसरी कोण कोण शिकवण दितात आनी कोण देवाची येवजण उक्ती कोत्तात. अजून कोण कोण एक विचित्र भाशेन उलयतात आनी दुसरी कोण कोण तिची सजमण दितात. हें सगोट तुमच्या बाबातें जिवीत गोड जावं दी. कशें जिवीत गोड जावं दी? बाबातेची जिवीत गोड जावं दी. कोणाकूच आमी वस्कोत करचें न्हू. सगळीं पडटात. पडनात? पडटात वा पडनात? सगळीं पडटात. भुरगीं पडटात, जाणटी पडटात, पाद्री पडटात, माद्री पडटात, सगळीं पडटात. बायल चुकता, घोव चुकता. ताका पिसूड नाका. ताका पिसूड नाका. जेजून ते फारिसेवांक फातर घेवन आयिल्ले कितें म्हणलें सगळ्यांक? कितें म्हणलें? तुमची मोरल्या कितें म्हणलें? तुमचे मोरल्यार कोणाक पातोग ना ताणें पयलो फातर मारचो. हांव पातकी. आनी फारिसेव हे सगळे फातर सगळ्याक उडयले आनी कितें जालें? गेले. ते फारिसेव तांकां कळ्ळें. पूण बाबड न्हू, कोणूय खंयसर पडलो जाल्यार ताका आनी सकलाक उडयनाका. कोणूय तर खंय चुकलो आनी सकलाक उडयनाका. हें देवपण न्हय, हें क्रिस्तांवपण न्हय. जातालें ताका वचून सांगू ट्राय कर. कोणाचे उजीर सांगप ही खबरो न्हू. आयकलें? तो मनीस नासतना ताची वायट उलोवप ही खबरो. म्हणून जशें आमकां वागून पावल सांगता 1 Thessalonians chapter 5 verse 11. बरें देवा उतर आयकलें जाल्यार न्हू जायतें आमकां देवा वळूंक मेळटा. 1 Thessalonians chapter 5 verse 11. First Thessalonians chapter 5 verse 11. मेवला? म्हणटोच जशें तुमी करून आयल्यांत तशेंच एकामेकाक धीर दियात आनी एकामेकाचो भावार्थ घोट करूंक वावरात. घोट करून वावर. ताच्या जिवितान ओस्कोता येयले म्हूण ताका सोकला उडयनाका. ताचो भावात कितें कर? कितें कर? घोट कर. आगो बाय भिनाका. आरे बाबा भिनाका. घोट कर ताका. दुसरें बाबड न्हू, तूं अशें कोत्ता तेन्ना न्हू तूं पिसो म्हण दाखयनाका. हांव पिसो. एक जागी बायल आयली आनी म्हणूंक लागली, फादर सून बरी न्हू, सून बरी न्हू. आनी सगळें आयकले उपरांत हांव मान कोत्ता सून बरी न्हू म्हूण. पूण तूं कित्याक बरी जायना? सून बरी न्हू ती मान कोत्ता, पूण तूं कित्याक बरी जायना? जात जाल्यार फाल्यां सुनेकूय घेवन यो. ना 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 ती राक्षीण फादर, ती म्हाका खातली आनी तुका खातली म्हणे. दोगांय ती बरी बसली जाल्यार एकामेकाचें आयकुया, मागणें करुया आनी एकामेकाक सजमुया. आनी तुमी एकामेकाक आदार दितलीं. एकामेकाक कितें दितलीं? आदार दितलीं. नाल्यार एकामेकाक कितें करतलीं आमी? पिसूड रावतलीं. आनी पिसाट सून, पिसाट सासूमाय अशें आख्खे गांवांत कितें करतलीं? दाखयतलीं आनी तुमची वाट लायतलीं. बूक ऑफ प्रोवर्ब्स चॅप्टर 13 verse 3. एक मुन्नेचें पुस्तक चॅप्टर 13 verse 3. तोंडाचेर ताबो जिवीत सुरक्षीत करता, चड उलयता तो शेणटा. तोंडाचेर ताबो जिवीत सुरक्षीत करता. जीब तर बरी कोण सांबाळली
सगळें कितें जालें बरें जालें राग येता आमकांय राग येता आमचें कोणें नाका जाल्यार उलयलें आमकांय कितें येता राग येता पूण तो मातशें सांबाळ्ळो जाल्यार तुकाय सांबाळटा आनी त्या मनशाकूय सांबाळटा तोंडाचेर ताबो जिवीत कितें करता सुरक्षीत करता मागीर चड उलयता तो शेणटा चड उरल्या व्हडल्या बोवाळ मारली सगळ्यांक सांगतलो सगळ्यांक सांगिल्लें आनी तूं कसो म्हूण दाखयलें तूं कसो तें दाखयलें प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. तुजी जीब तुजी शिराप घालता म्हूण सांगलां हांवें तुजी जीब तुजी शिराप घालता तुजी जीब तुजी मरण हाडटा तुजी जीब तुजी सगळीं दुयेंसां पिडा घेवन येता तुजी जीब देव तुजे आशिर्वाद घालता पूण तुजी जीब तुजें कितें करता शिराप घालता म्हणणेचें पुस्तक चॅप्टर 21 वर्स 23 जो कोण चोत्रायेन उलयता तो आपणाक सुकोशांतलो वाटायता कितें म्हणलां आनी पावटी जो कोण सगळीं फाटल्यान म्हणत जो कोण चोत्रायेन चोत्रायेन उलयता तो आपणाक तो आपणाक संकोशांतलो वाटायता कितें म्हणलां देवा उतरान तूं बरो चोत्राय उलयशी जाल्यार तुज्या जिवितान कितली बेरसांवां आहात आमकां पूण ते जिबेक लागून ही सगळीं बेरसांवां आनी देवान दिल्ली कृपा आमकां मेळना प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 आनी पावटी म्हणुया जो कोण चोत्रायेन उलयता तो आपणाक संकोशांतलो निवारता पुढे बाबणो आमकां संकोशांत निवारपी आमची जीब आनी बाबणो आमची शिराप घालपी आमची जीब पळयात जोब चॅप्टर 15 वर्स 6 जोबाचें पुस्तक चॅप्टर 15 वर्स 6 जोब चॅप्टर 15 वर्स 6 तुजी सुत्रां म्हणत व्हडल्यान तुजी सुत्रां थोडी म्हणोपाट ओग्गी बरें हाय कम ऑन व्हडल्यान तुजी सुत्रां तुजेर फॉर्मोण मारतात तुजी सुत्रां तुजेर फॉर्मोण मारतात हांव न्हय अंतराळांतली भायर सरतली ओंटांतली भायर सरलोली उतरां तुजेर आड गोवाय दितात बाबडनो उपकार करून मातशें उडगास करुया मातशें कितें करुया उडगास करुया कोणाचें वायट उलयता आसतना मातशें उडगास करुया आनी आमी इतलीं देवसां करता आमी म्हाका आनी एक बायल सांग लागली फादर हांव कुमन्यां घेयना आनी कुमन्यां घेवपाकूच ना म्हण लागली एक बायल म्हाका सांगता कोविडाच्या वेळान कोविडाच्या दिसांनी कुमन्याव कितें करूंक जायना आसलो कितें जिबेर दिवपाक जायनासलो आतां दिवपाक जाय आसलो एक बायल मुखार झगडो येयले आनी म्हाका सांगता फादर हांव कुमन्याव घेवपाकूच ना म्हण लागलें आनी घेयनाक म्हूण सांगलें म्हणलें तूं कुमन्याव कोणा खातीर म्हजे खातीर घेता हय तूं जेयता म्हजे खातीर जेयता हांव जेयता तुजे खातीर जेयता तुमी आतां थोडी न्हिदतात ती म्हजे खातीर न्हिदतात
कोणा खातीर कोणा खातीर तुमचे खातीर न्हिदतात तुमचे खातीर जेयता हांव जेयता कोणा खातीर म्हजे खातीर आनी गो बाय कित्याक घेवचें ना कुमण्या तूं म्हणाल हातीचे कुमण्या दिताय कितें कोत्ताय हातीचेर देव घेवपा आनी ते जालें ह्या हाताचेर वात खंय घाताय ते नोक तुमी पाद्री वात खंय घाताय ते नोको आनी हे हातीचे कुमण्या घेवपाचो कितुले बागेन वचरी म्हणली जेजू नाका कित्याक कित्याक नाका हाती लागून जेजू नाका मागीर म्हणलें हो हात ना जाल्यार कितें कोत्ता आसलो जाल्यार कोण म्हणलें हांवें म्हणलें आगो बाये वात खंय घाताय तो ती जीब तुगे इतू पवित्र हांवें म्हणलें ती तूं मेलो उपरांत न्हू सांत आंतोनीची जीब उरल्या ते भाशेन तुगेर उत्तर दिसत म्हणलें हे जिबेन कितले पातकां करून ही जीब इतू पवित्र तुजी जिबेन जेजू घेवं येता हातान घेवपाक जायना कित्याक तो हात खंय घाताय कित्याक उजार कोताय बाबू न्हू अशें जायते खोटेपण आमी जेता बाबू न्हू हांवें कोणाक घेतला तें गरजेचें न्हू जिबेर घे तोंडार घे कित्यान घे म्हजे भितर कोण आहा तो गरजेचो न्हू कितें करून घेल तो गरजेचो हांव कशें जिवीत जियेता हें गरजेचें न्हू पूण घेयलो कितें घेयलो कांय घेयलो ना आपरी कांय घेयलो ना पूण बाबू न्हू देवा उतर पोतून आमकां उडगास करता जेम्स चॅप्टर 1 वर्स James chapter 1 verse 26. James chapter 1 verse 26. कोण आपूण भोक्तीवन मनशा म्हूण चिंतात कोण हांव भाग्यवन मनीस हांव पवित्र मनीस म्हाका सगळें देवागे आहा आनी थोडे कडेन हांव देव लेकून म्हणत म्हाका देवागे सगळें आहा अशें कोण म्हणटा मागीर आपली जीब ती दामून दवरिनात जाल्यार आनी आपली जीब तो दामून दवरना आपली जीब तो दामून दवरना तांची भोक्ती पोळकी पोलकी हांवें 12 दीस केले हांवें इतले रितीर केले हांवें इतली नवेनां केली आवय हूंय वचून येयला आमी आनी जीब तर दामून दवरली ना जाल्यार तुजी भोक्ती आनी पट्टेचे फाटल्यान म्हणत कोण आपूण भोक्ती ओन मनशा म्हूण चिंतात आपली जीब ती दामून दवरिनात जाल्यार तांची भोक्ती पोलकी कोण सांगता हांव सांगना देवा उतर सांगता जेम्स चॅप्टर 1 वर्स 26 घरांत तेच केलो मागणें केलें सगळें केलें आनी जीब तर दामून दवरली ना जाल्यार म्हजी भोक्ती कसली पोलकेपणांतलें पोलकेपण देखून आयज पयलीं शिकुया कोणाचें वायट उलयता आसतना पयलीं कितें कर म्हणलां जिबेक घास मार बरो घास मार सारको रोगो दिवं बऱ्यान आनी मागीर व्हडल्यान उलय दुसरी वर्स आमी सुरवात केल्ली स्वर्गार वचूंक कितें आडकोड स्वर्गार वचूंक कितें आडकोड जीब आडकोड आत म्हणना स्वर्गार वचूंक म्हाका स्वर्गार वचूंक तुमची जीब आडकोड थोडी वय म्हणटली तुमची न्हू म्हजी जीब म्हाका आडकोड म्हाका स्वर्गार वचूंक म्हजी जीब म्हाका एक वाट प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 थोडो वेळ जेजूची नदर मार देवा आयज सावन
ही म्हजी जीब तुका हांव भेटयतां. कोणाची गजाली करूंक, कोण वायट मनशा बरोबर भोवूंक म्हाका निर्मी नाका. घडटा जाल्यार थोडो वेळ दिमी रावून आमच्यांनी मागणें करूं येता. दोळे बंद कर आनीक देवाच्या पवित्र आत्म्याची देणे माग. देवा, दोरिसाक तुजी खुशी करूं, तुज्या अवतार काळजान दवरूंक आनी कोणाची आड पातळ करूंक म्हाका दिवं नाका. बूक ऑफ Psalm 119 verse 11. तुजें उतर हांव काळजान दवरतां, तुजें उतर हांव काळजान दवरतां. पातळ करिना जावंक तुजें उतर म्हज्या मनान, म्हज्या आत्म्यान. दुनिया वेळार तरेकवार पिडेक कश्टाक हांव सांपडलो आसतना घडये म्हज्या वाटांक लागून, म्हजे जिबेक लागून म्हजेर भार आयिल्लो जाल्यार, हे पातकाची पिडा आसा जाल्यार म्हाका भोगोसून या. म्हजे ओट हांव तुका भेटयतां, म्हजें काळीज मोल तुका भेटयतां. तुजे मोहिमेक तें उक्तें करूंक लागता. Wotu moje, ukte kur sumia wotu moje, argatu kadivu, moima tuji gavu, ukte kur sumia wotu moje. Sumi wadlan. Ukte kur sumia wotu moje, ukte kur sumia wotu moje. Arga tu kadivu, arga tu kadivu, moima tuji gavu, ukte kur sumia wotu moje, ukte kur sumia kan moje. Ukte kur sumia kantu moje, ukte kur sumia kantu moje. Talo tuzo aikum, tuji bushi volgum, ukte kur sumia kantu moje.
हे दोळ्यांनी दुसऱ्याचे बरें पळोवन ते दोळे पवित्र कर. कोणाचे ते बरें जावं, सगळ्यांचे बरें जावं, सगळ्यांचेर हे म्हज्या दोळ्या वरवीं तो प्रकाश पावो. दोळे मोचे उजवाड तुझो पडूं, उजवाड तुझो पडूं, सोबाय तुझी दयकूं. उक्ते कोर सुम्या दोळे मोचे, उक्ते कोर सुम्या हात मोचे. ते कोर सोम्या हात मोचे. बाबा भयणाक बुकसून, बाबा भयणाक बुकसून, सेवेक तांच्या लागून उक्ते कोर सोम्या हात मोचे. एका जाण कितले जाण राग धरून आसा, एका जाण सगळे मेळेपण दवरलेले आसा, आनी काळीज बरोवन आसा. तितून वेता थंयसर ते आमी ओतता. एका जाण सगळे घाण घुटान घागरीत दवरलेले आसा. ती आमकांय जीव दिना आनी दुसऱ्याकूय जीव दिना. हे वेळार म्हजे काळीज नितळ करतली. सोम्या काळीज मोचे, उक्ते कोर सोम्या काळीज मोचे. काकुतीक बाबाचे, काकुतीक बाबाचे, येण्या पवित्र आत्म्याचे. उक्ते कोर सोम्या काळीज मोचे, उक्ते कोर सोम्या काळीज मोचे. उक्ते कोर सोम्या काळीज मोचे, उक्ते कोर सोम्या काळीज मोचे. उक्ते कोर सोम्या काळीज मोचे. काकुतीक बाबाचे, काकुतीक बाबाचे, येण्या पवित्र आत्म्याचे. उक्ते कोर सोम्या काळीज मोचे. उक्तो कोर म्हाका तुझ्या आत्म्या, उक्तो कोर म्हाका तुझ्या आत्म्या. खोट्यो वाटो साणून मोगा रस्त्यार चोरून. उक्तो कोर म्हाका तुझ्या आत्म्या, उक्तो कोर म्हाका तुझ्या आत्म्या. उक्तो कोर म्हाका तुझ्या आत्म्या, उक्तो कोर म्हाका तुझ्या आत्म्या. उक्तो कोर म्हाका तुझ्या आत्म्या. खोट्यो वाटो सांडून, खोट्यो वाटो सांडून मोगा रस्त्यार चोरून. उक्तो कोर म्हाका तुझ्या आत्म्या. हे वेळार सगळे आमच्या बाबड्या खातीर मागले, सगळे आमच्या बाबड्या खातीर मागले. बरीक वार पिडीक आसतले, बारान चेपलोले, प्रश्न घेवन आयलोले. कोणी शिवे देवाची ओळख मेळ्ळी ना तांची. जावं जाय तेन्ना पोलकेपणांतल्या पोलकेपणान आमी जियेता. कितल्या घरा बेपिड्यार केल्या तांची खातीर, कितल्यांची जिवीत सुडलां तांची खातीर, कितल्यांनी आपली जीव देवसार बेडीक तांकां सुटता. आमच्या भुरग्यां खातीर तरणाट्यां खातीर, घोव बायलां खातीर,
शिकतल्या विद्यार्थ्यां खातीर, दोतोरां खातीर, पुलिसां खातीर, आदवोगादां खातीर, समाज सेवकांनी कितलेशे सैमाचे अत्याचार, कितलेच आमची गोंय पिड्यार जायत दुनिया आमच्या सरकारान सैमाची राखण करता. जाय जाणांची पिशी जाल्यात, कोणे दुदांचे नांव पिड्यार केलें, कोणे दुदांची बोगलांडां घातली आनी ती जिवीतभर कोसोवतात तांची